मागीर कलिंगड वचून दिता खंय तरी पाणी आयलें म्हणून सरकाराचें पाणी आमी दिता आनी मागीर कलिंगडा वचून खंयच्या तरी ऑफिसराक दिता ते कलिंगड घेवन माथ्यानूच पडचें अशें दिसता म्हाका केन्ना केन्ना काम करता हांव आमदार म्हणून आनी हे कलिंगड वचून दिता कसले कलिंगड ते कलिंगड कसले ते आख्खे। नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। काल 70च्या बाबाक हांवें एका कार्यक्रमाक डिस्टर्ब पळयलो आनी त्या वेळार तो कितें म्हणलेलो लोकां मदीं आपूण खंय काळींग व्हरपाचें आनी तें कोणा तरी खड्ड्यार घालून फोडपाचें म्हणून। जेन्ना ती चवकशी केल्या उपरांत म्हाका कळ्ळें कितें उसगांव वाठारांत खंय उदक येनासलें आनी उदक येयल्या उपरांत थंयच्या स्थानीक लोकांनी तें काळींग व्हरून थंय त्या ऑफिसराक दिलें। आतां विश्वजिताक काळिंगाची एलर्जी आसा जाल्यार म्हाका खबर ना, पण विश्वजीत काळींग हें जिवाक सदांच बरें रे बाबा, तें खावचें कित्याक तितून जीव आनी तकली शांत उरता। आतां काळिंगा लावपाकूच जागो थोडो उरला रे, कित्याक तुमी दोंगर काबार केल्ल्या कारणान आमकां काण्णां चुन्नां जांबळां काजी हें कांय मेळपाचें ना हेच्या फुडें आसाळे सुद्दां। तेका लागून काळिंगा ते लोकांक खावून तुय थोडे खा। आमी समजोवंक शकची अडचण रे, कित्याक सांग पळया जे TCPचे पळय 39A आनी 17MS जाले हायकोर्टान डायरेक्शन दिलें, तुका सुप्रीम कोर्टाक सरकार वचोंक दिवंक ना जालो, तेका लागून डिस्टर्ब जातलोच रे, ते आमी गृहीत धरूंक जाय। दुसरी गोश्ट कितें आसा, काळींग कितकें बरें पळय हेजी तुका तर खरें चवकशी करपाक जाय जाल्यार आमच्या मायकलाचे मेसेजी चालल्या पुरो, कित्याक ते दिसांनी काळिंगां वाटीत आसा, ते काळिंगां कितकी जिवाक बरी ते तुका मायकलाची बायल सांगतली। ह्या दिसांनी मुख्यमंत्र्याकूय तेणी काळींग दिलां, ते काळींग दिवपाचे वेळार उद्देश कितें आसा म्हाका खबर ना। काळींग भायल्यान बरें दिसता रे, भितरीन तशें तांबडे आसपाक जाय आनी खाताले तांबडेच काळींग खा विश्वजिता, तुका तरी सद्या गरज आसा। कित्याक जाणां मरे, मातसो शांत जा, आमकां तूं फुडें जावो, हेल्थाची काळजी घे, कित्याक गोंयक तुज्या आतां आमी प्रतापसिंग राणेक पयशी जाल्यार आजुनूय चीर धरून दिसता, तसोच तूं आमकां हेज्या आनीक 10 वर्सां असोच चीर धरून दिसपाक जावो। देव बरें करूं।